एट प्रोविजोरिया एट मडगांव म्हणून काल इन्स्टॉलेशन केल्लें. हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना एक CSR म्हणून तुमकां याद आसतली दीप कालापुरकराक पळय आमी पयशे मोडून जाय आसले आनी म्हाका दिसता एक 25 लाख रुपया मोडिल्ले तेन्ना TV घाल्ले आनी केल्ले. तेन्ना हांगा 43 इनमेट्स आशिल्ले. आज हांगा 8 लोक दिसतात. सरकारान 10 पटीन 20 पटीन 25 पटीन पयशे एक्स्ट्रा मोडले. 5 स्टार ओल्ड एज होम म्हणून आज द गोवन अनाउन्स करता ताणें केल्लें आहा 5 स्टार ओल्ड एज होम. आतां हे 5 स्टार ओल्ड एज होमान फर्स्ट हे फातोर्डा मतदारसंघान आसा. हे ऑफिसर कोण आहा ते म्हाका खबर ना ते खंयचे ते गोंयचे आसल्यार पुरो, कित्याक हे फातोर्डा पडटा हे मडगांव पडना. नंबर 1. नंबर 2 जे भशेन तुवें हे प्लाक पळयल्या तातूंत अशें दिसता की सरकाराचें इंटेन्शन फातोर्ड्याच्या आमदाराक घेवपाचें नाशिल्लेंच. कित्याक सरकाराचें आनी कितें तरी इंटेन्शन आसूंक शकता. सरकाराचें इंटेन्शन हे दिसान सस्पेक्ट करूंकूच जाय. हांगा एक आल्तार आसलो. आल्तार म्हणटा तो क्रिस्तांव समाजाचो देव घर कशें म्हळ्यार कितें म्हणटात ते आमी गर्भकूड जे आमी हिंदू गर्भकूड म्हणटात ते भशेन आल्तार म्हणटा तें कॅथलिकां खातीर गर्भकूड आनी थंय मीस जातालें. आमच्या वेळार तेन्ना आमचे कडेन हांगा पिक्चर आहा ओल्ड तो आमचो फादर अमान्य बालानरीस ताणें मीस केल्लें ते टायमार. हें सगळें हांगा हिस्ट्री आहा. सो तो आल्तार ना जाला, म्युन्सिपालिटीन झुंबर ना जातात, पुर्तुगेज फर्निचर रोजवुडाचे नाच जाता. सो सरकार ताच्या हातान गोंयची हेरिटेज सुरक्षीत ना. सरकार गोंयची हेरिटेज चोरूंक सोदता हो म्हजो चार्ज आहा. आतां 5 स्टार केलां पूण हेरिटेज इज मोर दॅन 5 स्टार. हेरिटेज इज प्रायसलेस आनी ती हेरिटेज ना जाल्या ती कितें म्हणटा तो एक कोण आशिल्लो तो कितें सारकें करता म्हणून सारकें करता न्ही तें नवें करता खंय तरी पूण ओल्ड आशिल्लें. सपोज एक आदलो आल्तार काडून एक 500 वर्साचो आल्तार काडून जर स्मगल केलो आनी भायर गेलो ताजो वॅल्यू भलतोच जाता. तो वॅल्यू मेजूंक शकना तूं. सो तें आज गोंयचे सरकाराचे टेन्युअरान चालू आहा. म्हळ्यार स्मगलींग ऑफ एंटिक्स असल्यो बी वस्तू चालू आहा. सो हाजें हांव फर्स्ट ऑफ ऑल आय कंडेम दीस. दुसरें म्हाका काय आपयलो ना म्हणून म्हाका दुखलां अशें न्ही. हांव हांगा आयलां म्हज्या मतदारसंघात कितें चलता तें आनी म्हजो मतदारसंघ खंयच्या सरकाराचो कोण मंत्र्याचो बापायचो बेस न्ही. आमच्या मतदारसंघात जें कितें चलता ताचो ऑडिट आसपाक जाय. सरकाराचे पयशे खंय मोडटा ते सारके मोडल्या वो ना ते कळपाक जाय. तांकां जाय ते करतले आनी आमी ओगी रावतले अशें जावचें ना. हें कालचें एक जालें. दुसरें म्हणटा तें थंय होलसेल फीश मार्केट. होलसेल फीश मार्केटान अंदाधुंदी आसाच. BJPचे केडर थंय एक्स्टॉर्शन करतात आनी ताका सोंपो म्हणटात. एक्स्टॉर्शन, बेजीक एक्स्टॉर्शन. आमी तो केल्लो कित्याक? तो केल्लो आमी 13.5 कोटींक. तातूंत गोंयचे रांपणकार मागकार तांकां सेपरेट एंट्रन्स आशिल्ले आनी सेपरेट अरेंजमेंट आशिल्लो आनी ट्रेडरांक सेपरेट आशिल्लो. आतां तें कांय ना, तें सगळें एक केलां आनी एक करून 3 पटीन चड पयशे मोडल्या आनी 3 पटीन पयशे चड मोडून चेअरमॅन GSITC म्हणटा आनी 25 लाख आपूण दिता म्हणून. सो हाजो अर्थ कितें? हांकां पयसोच पावना. जितलो खाता तितलो कमी हांकां पयसो. हें जाल्लें आहा. नाजाल्यार तूं म्हाका सांग थंय तो हें इनॉग्रेट कित्याक जायना? फक्त डेटी कित्याक दितात? कित्याक डेली हप्ता चालू आहा. दुसरें मेन हांवें जेन्ना टेंडर केल्लो तेन्ना तो 13.5 कोटी आशिल्लो. आनी केलो तेन्ना कितें 31 कोटी जालो काय 36 कितें जालो तो वॉट एवर द कॉस्ट चॅक करा तो. तो कित्याक जालो? ताणें म्हणलें थंय आयस प्लांट ना म्हणून, म्हळ्यार कोल्ड स्टोरेज ना म्हणून. आतां खंय आहा आयस प्लांट आनी कोल्ड स्टोरेज? ते नासतना 33 कोटी कशें म्हणलें तुमी? सो कोणे पयशे खाले? इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय नाका? नाका सांग तूं म्हाका हांगा. सो नुस्त्याक पसून सोडना मरे. हे देवाक सोडना, नुस्त्याक सोडना, कोणाक सोडना? हे जाणटेल्यांक पसून सोडना. हें पळयलेलें आहा. कोणाकूच सोडना. हे
हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय आनी सरकार सगळें गोंय विकूंक काडला सरकारान आनी ओपोजिशना भितर अंधाधुंदी आहा ओपोजिशन पक्ष हे जाता नवो पक्ष जाता आनी कितें जाता कुफनाव जाता सो ओपोजिशनाचोय फोकस ना कितें चल्ला तेजेर हो हांव चार्ज कित्याक करता आज तुमकां खबर आहा जाल्यार नकळो हांव पूण तुमी चॅक करा पंचायतींक NOC मागिल्ली आहा NOC कितें मागल्या की टाटा पावर हाणें मागला पळय रिक्वेस्ट फॉर कन्सेंट फ्रॉम लोकल ऑथॉरिटीज विदीन द स्टेट ऑफ गोवा फॉर ग्रांट ऑफ लायसन्स टू द टाटा पावर कंपनी लिमिटेड फॉर डिस्ट्रीब्युशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी फॉर द एंटायर स्टेट ऑफ गोवा अंडर द प्रोविजन ऑफ सेक्शन 14 and 15 ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 हें कितें म्हणल्यार हजारांनी कोटी सरकारान मोडप अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक ओवरहेड केबल्स घालपाक पोल घालपाक सगळे पयशे सरकारान मोडप आनी डिस्ट्रिब्युशन तातूंतल्यान इलेक्ट्रिसिटी टाटा पावरान करप हें कितें म्हळ्यार गोंयची इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार जो मेजर एक एमेनिटी आहा ती विकपाक काडल्या सरकारान होच प्रस्ताव गेल्या आठवड्यान DK शिवकुमारान मीन्स द चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका हॅज said that we will throw this in the dustbin, that the cabinet will decide not to accept this Tata Power's call to take up power distribution in Karnataka. If DK Shivakumar can do it there, why is the double engine Sarkar not doing it here? Cabinet meeting kaal getla chief minister. Why is it not taken a decision to throw this proposal in the dustbin? What is this double engine? I think electricity commission, there may be a commission. My information is the chief engineer power of Goa has opposed this vehemently, yet somebody is trying to bring this through the back door. Should the power minister not reply to this? Should the chief minister not reply to this? Is this not the sale of Goa? And the people should have been aware by now. It's unfortunate that I have to make you aware, though I don't come from the village panchayat. But my party is a all Goa party. It is not only a Fatadda party. So I have come to know through panchayat sources of this letter. You can take this copy of this letter. This is Sarpanch Kena Banavli village panchayat Banavli. Tanga आयिल्लें आहा हें लेटर. हें आयलां केन्ना 25th May 2026. एक म्हयनो जावन गेलो. म्हयनो ओग्गी रावन हें तें करता नवो पक्ष करता आनी कितें करता हे सायडीन आमचो सगळो इलेक्ट्रिसिटीचो नेटवर्कूच विकपाक काडला आनी हांगा आल्तार विकलो थंय इलेक्ट्रिसिटी विकली त्या सायडीन खंय झुंबर गेलो फर्निचर गेलें पोर्तुगेजां तेंपाचें सो कोणाक सोडना हे आनी गोंय विकपाक काडलां फास्ट ट्रॅक सेल ऑफ गोवा इज ऑन डबल इंजीन सरकार हेज फेल्ड इट कॅनॉट इवन प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ इट्स ओन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एंड द स्टँड टेकन बाय इट्स ओन चीफ इंजिनियर. But please verify all that I have spoken now. You can verify with the chief engineer. This is all what my sources indicate. And I have good sources. But still I am 1 month late. And you all are also 1 month late. हे पयलीं येवंक जाय आशिल्लें पळय आमकां 1 म्हयन्यान आमचे ट्यूबलायट पेटल्या पूण कित्याक हांव बेटर लेट देन नेवर ट्यूबलायट तरी पेटली आं कितें रे. So anyway, this thing here, this altar, there has to be an investigation. I will write to the chief minister saying that these people involved in inauguration, just check up with them where the altar has gone. Because Michael Lobo's knowledge of geography is limited to the defection he has done. He does not know about Fatadda, he knows about Margaon, because the Margaon MLA defected with him. So now he has come here. Now they should investigate. Near the altar also. Altar is seen in the photograph. I will tweet the photograph when we had done it that time. करता आम्ही करता. I'll put it up into this. हो पळय जिजस म्हणून आसलो पळय जिजस रिबेरो म्हणटा तो पळय भाशण दिता हें केन्ना 2017 19 हो पळय दोतोर कार्म ग्रासियस हे आमगेले रेणुका तेन्नाचे चेअरमॅन PDA साऊथ PDA फादर आहा रे फादर फादर पीटर आहा
ग्रँडफादर्स डे हो पळय आमच्या भाकरान केल्लो सारे फादरान चोरी केली कोण जाणा आतां कितें जालें आनी ते पुलीस आहा मरे पळय ते काटले कंप्लेन जावंक जाय न्ही कोण कंप्लेन करतलो खबर खबर हांवूय दिसता फादरूय दिसता होली स्पिरिटाचो पॅरिश प्रिस्ट ह्याच दिसांनी ट्रान्सफर जाला ग्रँडफादर्स डे म्हणून आमचे ग्रँड आंध्रादान साजरो केल्लो इन शॉर्ट ग्रँडफादर आमी तुझं सोडणार नवो पक्ष करता ताजेर तुमचें कितें आसा नवो पक्ष म्हजे पक्ष आमचो न्ही इट इज नॉट युअर फॉरवर्ड पार्टीज पार्ट टू काँग्रेस पार्टीज इंटरनल इशू यू हॅव टू सी म्हाका कांय ना पूण हो पक्ष करपाक भाजपाचो बी कितें हात आसा अशें ते हांव म्हाका खबर ना कितें कसलो पक्ष करप हो सगळ्यांचो अधिकार कॉन्स्टिट्युशन अलावन्स करपाची कोणाक उबें रावपाचें हांव उबें रावपाचें हें सगळ्यांक रायट आहा पुणून काँग्रेस आमचे एलाय आनी काँग्रेसी बरोबर हांव एलायन्सान वचून आसा तांचें घर जाग्यार पडचें ही म्हजी इच्छा म्हणजे देवा कडेन मागणी आहा आनी हांव मागतां दाम बाबा कडेन की तांकां बेटर सेन्स शूड प्रिवेल आनी दे शूड सेट देयर हावज इन ऑर्डर नाजाल्यार कोण तांकां सिरियसली घेवचें ना नवी पार्टी आयले कितें इफेक्ट जातलो कोणाक? गोंयांत पार्टी सुरवात जावपाक तांणी एनओसी लोकांच्या ऑब्जेक्शनां मागिल्ली फर्स्ट स्टेप आहा ती जावंक ना अजून पार्टी जातली सिंबल मेळटलो कोण जॉयन जातलो कितें आहा खूब आहा तें शिता फुडें मीठ कित्याक खावया आनी तें बट इट इज नॉट अ ब्रेक अवे फॅक्शन फ्रॉम आवर पार्टी वी आर नॉट इनवॉल्ड इन दॅट वी आर वेर वी आर अँड वी आर द मोस्ट स्टेबल पॉलिटिकल पार्टी इन गोवा टुडे आय कॅन से इट विथ क्लियर दीस काँग्रेसचा हायकमांड ऑफ गोंय तांचे इंटरनल कितें मेसेज द्यायला म्हजो हायकमांड पळय हो आहा तो पक्षा लागून टॉक्स गिरीश चोडणकरान म्हाका एक मॅसेज घाल्ली 5 तारखेक मेळुया आमी कितल्या पुरतें उरलें तितल्या पुरतें उरलां एट अन ऑफिशियल लेवल्स खूब जाणां उलयतात पळय एक तकलेन धरा उलोवप म्हणल्यार काम जावप न्ही आमचें वायटपण कांयच ना गिरीशा कडेन म्हजें वायटपण ना सो गिरीश म्हाका मॅसेज घालता वेगवेगळ्यो उलयता ही न्यूज न्ही न्यूज केन्ना जेन्ना हें आमचें ठरता हें सीट हांगा आमी झगडटले हो आमचो मॅनिफेस्टो आमी डिफेक्ट जावचे ना हें लोकांक आमी क्लियर सांगतले तेन्ना आमचें न्यूज वर्दी आमचो मुवमेंट जाता दीस इज नॉट न्यूज वर्दी आनी सेकंड आय एम ऑल्सो गोईंग आउट ऑफ स्टेशन फॉर 15 days ना 5 तारखेक सो काँग्रेसीन आपले ते म्हणजे सगळे जाग्यार बी घालचे हांव सुशेगाद वचून येता मागीर पळोवया पावसूय बरो पडचो आणि कितलो टायम दितले तुमी काँग्रेसीन टायम दिलो सर पळय एक अशें आहा काँग्रेस म्हजे कडेन उलयता पूण काँग्रेस आपलें कामूय करता काम करपाचें बंद केलां म्हणे ना सो आमी आतां धरलां की आमी आमचें काम करप तांणी तांचें काम करप उलोवप जातलें जाल्यार केन्ना तरी जातलें सगळें लेट जाल्लें आहा सगळेंच लेट जाल्लें आहा आतां पसून टायम हॅज ऑलरेडी रन आवट पूण दर्या तांकां दिसता अजून टायम आसा म्हणून जाल्यार म्हाकाय दिसता टायम आसा चल आमकां कांयच फरक पडना आतां वी आर वीथ द पीपल अँड वी वील गो वीथ द मॅनिफेस्टो ऑफ द पीपल अँड द पीपल आर अवर हायकमांड आनी पीपल वील गेट अस पावर आनी ही जी लूटमार चालू आहा जी वतना जे कितें साटली पुटली कळून वचपाचें जे सगळें जे तुका आमकां जे प्रतीक दिश्टी पडटा तें बंद जावंकूच जाय गोंय म्हणटा तें गोंय उरूंक जाय आनी ताजे खातीर आमी ठाम मत आमचें अशें आहा की लोकांक कितें जाय तें आयकुपाक लोकां मदीं वचपाक जाय आनी लोकां मदीं आमी वतले दवड्यार प्रोजेक्ट म्हजें नांव कसलें पळय दवण्या वयल्या प्रोजेक्टाचेर हांवें काल तुजें रातचें हाजेर पळयलां तें सोशल मिडियाचेर ताजेर अशें दिसता की माड म्हणटा तो अजून BJP तण कशें ट्रीट करता प्रोजेक्ट प्रोपोनंट कोण कितें म्हाका कांय खबर ना आनी केन्ना तांणी एप्रूव केला तो आनी जे भशेन हांगा चलता ताजेर तुका कळटलें सगळें म्हाका खबर आसचें म्हणून ना आतां माड कोणें मारचो न्ही जाता जाल्यार तो माड ट्रान्सप्लांट करचो
आनी हो पावस पडटा तातूंत तो जितो उरूंक शकता. आमी एक्चुली माड ट्रान्सप्लांट करपाक भरमसाट पयशे मोडटात. आमी जो कोकोनट एव्हेन्यू करतात ते फुल्ली ग्रोन कोकोनट ट्रीज हाडून आमी ट्रान्सप्लांट करतात. थोडे उरतात, थोडे मरतात, पूण एटेम्प्ट करपाक जाय. हांव मागता सगळ्या कडेन, चड करून फातोड्डेकारां कडेन कोणाकूय माड मारूंक जाय. अनलेस तो माड सामको तिरकट जाला आनी तुजे तकलेर पडपाचो आहा जाल्यार तो सोडून माड मारूं नाकात. तुमी आमकां सांगात, आमी तो माड उखलून व्हरून खंय बरे जाग्यार आमी तो प्लांट करतात. दुसरें, असले प्रोजेक्ट जे कोणाक कळनासतना येता, हाका हांव लेटर बरयतलो, म्युन्सिपालिटीकूय सांगतलो, SPD सांगतलो की ह्या गोंधळांत प्रोजेक्ट एप्रुवल हांव दिवनाकात, मातशें रावा सुशेगाद. बिकॉज नाव पावस पडटा, पावसान कोणाक खबर ना, लोकांक तुमी चांबळ करता. ते बावडे आमचे गांव भाव सत्री घेवन उबे रावन एक प्रोजेक्ट आमी बंद केलो, दुसरो आयलो अशें तांकां दिसता. हें लोकांक उगीच उचांबळ करिनाकात, लोकांक सुशेगाद रावली. पावस पडटा तो पडुनी. हे प्रोजेक्टाक म्हजे ओपोज आहा. गोंयांत कॅरींग कॅपेसिटीचो इशू आहा आनी त्या एरियेचे डेमोग्राफी आनी जें सगळें कितें आसा तें एक डेलिकेट इशू आहा. थंय उगीच व्हडले व्हडले एप्रुवलां दिवची हें हांवूय म्हणटा.